दीस आयतार सप्टेंबराची 1 तारीख 2024. पयलें वाचप द्वितीनियम पुस्तकांतलें वाचप. अध्याय 4 वाक्य 1 तावन 2 6 तावन 8. आनी आतां ये इस्रायेला, तुमी जिवंत उरचे खातीर आनी सर्वेस्पर तुमच्या पुर्वजांचो देव तुमकां दिता तो देश तुमी स्वाधीन करचे खातीर हांव तुमकां आज दितां ते कायदे आनी नियम आयका आनी ते पाळा. जे कितें हांव तुमकां फरमायतां तें तुमी ताका कांयच सडीत मेळयनासतना वा कांयच उणें करिनासतना पाळोवंक जाय. आनी सर्वेस्परा तुमच्या देवाच्या आदेशा प्रमाणे जशें हांवें तुमकां फरमायलां तशें तुमी चलोवंक जाय. ते 17 पाळा आनी अशें तुमची जाणवाय आनी बुदवंतकाय राष्ट्रांक दाखया. ह्या सर कायद्या विशयांत आयकून लोक म्हणटलो, हे वर्ते परजेक आसलेली जाणवाय आनी शाणेपण हेर खंयचेच परजेक ना. आमी सर्वेस्पराक केदाळ उलो मारल्यारी तो आमचे लागींच आसा. सर्वेस्पर आमचो देव, आमी ताका उलो मारतना आमकां तो कितलो लागीं आसा तितलो हेर खंयच्या राष्ट्रांक आपलो देव लागीं आसात. हांव आज तुमचे मुखार दवरतां त्या सगळ्या धर्मशास्त्रांक समासम आशिल्ले धर्मशास्त्र आनी नियम हेर खंयच्याय व्हड राष्ट्रांक आसा. देवाचें उतर हें. देवाचें व्हड उपकार. कीर्तन अध्याय 15 2 तावन 3 3 तावन 4 आनी 4 तावन 5. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत. जो कोण नितळ जिणी जियेता, न्यायनितीन चलता, काळजान तावन सत उलयता, आपले जिबेन पेल्यासो निस्कुचार उलयना, असल्यांक देव फावो जाता. श्लोक. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत. जो कोण पेल्याक कसलोच अन्याय करिना, शेजाराचें नांव पाड करिना, जो कोण आणव्या मनशाक कांटाळटा, देवबिरांतेच्यांक मनान लेखता, असल्यांक फावो जाता. श्लोक. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत. जाका कश्ट नश्ट कितेंय येवं तो उतरांक सुकाना, रीण दिता पूण वाड घेना आनी निरपराध्यां वयर लोन्स खायना, असल्यांक देव फावो जाता. श्लोक. सर्वेस्परा, तुज्या पवित्र तंबांत वस्ती करूंक कोणाक फावो जायत. दुसरें वाचप जाकोबाच्या पुस्तकांतलें. पयलो अध्याय वाक्य 17 18 21 22 आनी 27. हर एक उत्तम दान आनी हर एक संपूर्ण देणें सर्गीतावन येता. सगळ्या उजवाडाचें मूळ कारण जावन आशिल्ल्या बापातावन तें देंवन येता. त्या बापा थंय बदलावण ना, बदलावणेची सावळी लेगून ना. ताचे सगळे रचनेंत आमी प्रथम फळां जावच्याक आपलेच खुशेन सततच्या उतरां मारिफात ताणें आमकां जल्म दिला. देवान तुमचें तें लायलां आनी आमकां कारण दिवंक शकता तें उतर नम्रतेन घेया. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात पावना. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जाय, ना तर तुमकांच तुमी फटयतात. देव आमचो बाप नितळ आनी निर्मळ म्हणून लेखता तो धर्म हो. अनाथांक आनी विधवींक तांच्या गरजांनी पावचें आनी संवसाराच्या वस्यातावन पयस रावचें. देवाचें उतर हें. देवाचे उपकार. शुभ वार्ता. मार्का प्रमाणे शुभ वार्ता
अध्याय 7 वाक्य 1-8, 14-15, 21-23. एक पावटी जेरुसलेमांतावन आयिल्ल्या फारिजेवांचो पंगड आनी शास्त्र्यां थोडे जेजू भोंवतणी एकठांय जाले. तवळ ताच्या शिसां मदले थोडे भश्ट हातांनी म्हळ्यार हात धुयनासतना जेवतात तें तांणी पळयलें. फारिजेव आनी जुदेव सक्कडी आपल्या पुर्वजांच्या रिवाजा प्रमाणे परत्यान हात धुल्ल्या शिवाय जेविनात. पेंटे सालांत वचून आयिल्ल्या उपरांत नाल्ल्या खरीत ते जेविनात आनी ते पाळतात तसल्यो हेर साबार रिवाज्यो आसात. कोपां, मडक्यो आनी काशाचीं आयदनां धुवची. तशें जाल्ल्यान फारिजेवांनी आनी शास्त्रांनी जेजूक सवाल केलें, तुजे शीस पुर्वजांच्यो रिवाजो पाळिनासतना मेळ्या हातांनी जेवतात कित्याक? पूण तो तांकां जाप दिवन सांगी लागलो, कपट्यानो, सहज तें इसाया प्रवाद्यान तुमचे विशयान प्रवाद करून म्हणलें, ही परजा आपल्या वंटांनी म्हाका होगलाप दिता, तरी तांचें काळीज म्हजे तावन जायते पयस आसा. व्यर्थ तांणी म्हजें भजन करचें. खरी शिकवणू म्हणून सांगून मनशान केल्ले कायदे ते दितात. देवान दिल्ले उपादेश तुमी सण सोडला आनी मनशान केल्ल्यो रिवाजो तुमी धरल्यात. परत्यान एक फावटी जम्याक लागीं आपोवन जेजून सांगी लागलो, आयका तुमी सुमेस्त आनी हांव सांगता तें समजून घेया. भायर तावन मनशाचे भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळायना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. भितर तावन म्हणजे मनशाच्या काळजान तावन भायर सरता तें हें: खोट्यो आलोचनो, प्रद्वार, अनैतीक संबंध, सोरी, खून, व्यभिचार, दुडवास, खोटेपण, कपटीपण, भास्कळपण, मोसर, निंदा, गर्व आनी पिशेपण. ही सर्व वायटां मनशाच्या भितर तावन भायर सरतात आनी ती मनशाक मेळयतात. देवाचें उतर हें: वाकाणी तुका क्रिस्ता. नियाळ. देवाचें उतर तुमी आयकल्यार मात पावना म्हणटात जाकोबाचें पत्र. त्या उतरा प्रमाणे तुमी करी जय. देवाचें उतर पाळतना केवल हेरांनी देखचे खातीर वा जाणातावन शाबासकी जोड घेवच्या इराद्यान मागणें वा दान धर्म वा देवाचे उपादेश पाळची तसलीं कामां केल्यार ताका अर्थ ना. आयचो वांजेल स्पश्ट करून सांगता, भायर तावन मनशा भितर वेता तें कसलेंच मनशाक मेळयना, पूण मनशा तावन भायर येता तें मनशाक मेळयता. शास्त्री आनी फारिजेव हर एका संगतींनी रिवाजी प्रमाणे जियेतले, पूण थोडे फावटी जेजूचे शीस फारिजेवां बरी नियमां पाळिनातल्या पळोवन जेजू कोण जायत काय म्हूण चिंतताले. जेजू शेगुणा भरीत जिवनाचो अर्थ करून दिता. देवाचें उतर आमकां बरे वाटेन चलोवंक प्रेरण दिता. देवाचें उतर बऱ्या काळजान आनी मनान पाळल्यार कसलेंच वायट आमचें तें उपजोवचें ना. कसलींच नालिसायेचें उतर आमच्या तोंडांतावन भायर सरचें ना. जेजू बऱ्या शेगुणाचें भंडार. ताच्या उतरां प्रकार चलोवन आमचें जिवीत शेगुणांनी नेटोवन देवान बसयल्ल्या सर्गी राजाक आमकांच आयतें करया.